ज्येष्ठ पर्यावरण जाणकार माधव गाडगिळाक टायगर सेन्सस डाटा धड दिसना, सेन्सस विस्वासपाचो न्ही, सरकार आपल्याक जाय तशे आंकडे बागयता, दिशाभूल करपाचो यत्न. पावसाक अजून 1.5-2 म्हयने, मात गोंयची धरणां आतांच लागली आटूंक. गेल्या वर्सा परस पातळी 2 ते 3 मीटर कमी. धरणां गीम काडीत ना काडीत अशी परिस्थिती, खासा रिपोर्ट. ह्या वर्सा भारतात मान्सून मात्सो कमी, सरासरी परस 4% उणो. जून सप्टेंबर मजगती 96% पावस पडपाचो हवामान खात्याचो अदमास. जुलय उपरांत अल निनाचो प्रभाव शक्य. कोलवाळे बेकायदेशीर कॉल सेंटराचेर क्रायम ब्रांचीची धाड, 33 जाणांक अटक, 26 कंप्युटर्स, रावटर्स, हेर सामग्री जप्त. यूएस कस्टमरांक तोपी लुटपाचें काम, सेंटराचो मॅनेजर गुजराती. गोंयचे मोठे राजकी फुडारी समविचारींक घेवन शिंदे सेना गोंयांत सक्रीय. आरजीचेर अडसूळ म्हणटा, बरोबर येतल्यांक येवकार. विर्डी वेल्यान महाराष्ट्र गोंयचेर अन्याय जावंक दिवचो ना. राहुल गांधी ख्यास्त कायद्याक धरून ना, बीजेपी राहुलच न्ही सामान्यांचो आवाज चिड्डिता. लोकशाय काबार करूंक पेटल्या, काँग्रेसीचो दक्षिणेत सत्याग्रह. लोकसभा वेंचणुकेक वरस आसतना लुईझिनान सोडली राज्यसभेची बंगालांतली खासदारकी. टीएमसी सोडपाची तयारी, लुईझिन म्हणटा खंयच्याच पक्षांत वचपाचो ना. गोंयचो काँग्रेस प्रभारी मणिकम टागोर गोंयांत, काँग्रेसीचे आमदार फुडाऱ्यां बरोबर बसका. लोकसभा वेंचणुकेची तयारेक नेट, सांखळे फोंड्या पालिका वेंचणुकांची चर्चा. हणजूण म्हापशें कोलवाळे वाठारांत पुलिसांची कारवाय. हणजुणा 20 हॉकर्सांक उखल्ले. वेगवेगळ्या वाठारांतल्या गुन्यांवांची फाटभूंय आशिल्ल्यांक प्रतिबंधक अटक. कुड्ड्यार वजनमाप खात्याची स्क्रॅपयार्डा तपासून खासा मोहीम. अनधिकृत इलेक्ट्रीक वजनमाप वापरिल्ल्यान 3 ट्रेडरांचेर केस. गोंयांत कोविडाच्यो नव्यो केशी 5880, ऍक्टिव्ह केशी 37,093. गोंयांत 140 नव्यो केशी, ऍक्टिव्ह केशी 751. फोंडा पालिकेच्या प्रभाग डिलिमिटेशन आनी आरक्षणाक आव्हान दिवपी याचिका हायकोर्टान मारली भायर. कर्नाटकात वेंचणुकेचे हवेत नंदिनी आड अमूल दूद पेटले. काँग्रेस आनी विरोधी दूदकारांची लॉबी म्हणटा कर्नाटकाचो नंदिनी ब्रँड काबार करूंक अमित शहाचे कारस्थान. राजस्थान अशोक गेहलोत आनी सचिन पायलट एकमेका सामकार. राजस्थानात भ्रष्टाचारा आड एक्शन जायना म्हूण पायलट उपासाक. गेहलोत सांगता सरकारी स्किमींची कामगिरी. अपात्रते उपरांत काँग्रेस फुडारी राहुल गांधीचो केरळात ताच्या वायनाड मतदारसंघात पयलोच रोड शो. राहुलाचे सत्यमेव जयते रॅलीत प्रियंका वाड्रा वाटेकार. कर्नाटक बीजेपीचो ज्येष्ठ फुडारी के एस ईश्वरप्पाचो वेंचणुकेंतल्यान संन्यास. बीजेपीक भोवमत हाडूंक वावुरपाची ईश्वरप्पाची तयारी. ईश्वरप्पाचे समर्थक नाराज. राजस्थानात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करता वंदे भारत एक्सप्रेस लॉन्च. दिल्ली, अजमेर, जयपूर, अलवार आनी गुरगांव मार्गावेल्यान चलतली. फुडले लोकसभा वेंचणुकेत ईशान्येतले 14तले 12 सीट बीजेपी. घर मंत्री अमित शाह दिब्रुगड आसामातल्या जनसभेत उलयलो. केंद्रात परत एकदा खंय मोदी सरकार. बीजेपीची केंद्रीय वेंचणुकेची बसका जाली तरी कर्नाटकात उमेदवारांचे पयले लिस्ट येना. घर मंत्री अमित शहान घाले लक्ष. आज जावं येता पयली उमेदवार वळेरी जाहीर. मार्केट पॉझिटिव्हार बंद. सेन्सेक्स 235 पॉईंट वाढून 60,392 बंद. निफ्टी 17,812.